दुसरे पळय भाग सांगला 1.5 रुपये आसा HIV जावन मेल्ले गोवाचो ते बायलेकूय बी भायर घातलेली आसा बरे भशेन हार्ट अटॅक जावन मेल्लो दादल्याचो त्योय बायलेक घरांतल्यान भायर काडपाक किंवा तिका प्रॉपर्टीचो वांटो घेवपाक जाल्लें आसा पण आमी सगळ्यांनी जाण जावपाक जाय जे दिसा गोंय एक पवित्र जागो ज्या जाग्याचेर आमकां भाग्य आसा की आमी सगळी मॅरेज रेजिस्टर करतात रेजिस्टर केली की गोवाचे जे आसा ताचो वांटो तुका आयलो तो आसूंची तो ना तो मेलो जावं पण तुका आयलो हो वांटो आपला राखून घेवपाक कळपाक जाय जर आधार ना आमी फ्री एडवोकेट दिवन सुद्धा बायलांक आपल्या हक्काक झगडपा लायतात फ्री एडवोकेट दितात जाल्यार तुमी एप्रोच जावचे कोणाकूय तरी पंच आसा तुमचे खूप पंच आसता मदत करतात पंच आसा सरपंच आसा गांवचे वडील आसात असले बायलांक केअर करतात असले MLA आसात आमचे भाग्य की बरे दादले आसा आमच्या समाजान जे आमकां आधार दितले ज्या वेळार आमकां गरज कोणाकूय आपलो रायट सोडपाची गरज ना रायटा झगडपा जाय हे सांगता म्हाका आनीक एक सांगून दिसता की आमी बायलो आमी एक सोयीन केल्या की आमी गोवाच्या प्रॉपर्टीक झगडटली हे झगडपा जायच जाय नो डाउट अबाउट इट पण आमी आमच्या भावाच्या जमनी कित्याक झगडना कोणी सांगता आमकां आवयच्या घरांत रायट ना म्हणून कोण सांगता आमच्या कडेन जर बरोवन घेतला लग्ना वेळार काजरा वेळार जाल्यार ते सुद्धा चॅलेंज करपाक मेळटा आमी जस्ट आसपा जाय पयलीं आमकां न्याय कळपाक जाय पण न्याय आमी समजना म्हणून आमच्यो चुकी जाता थँक्यू आन्सर जालो न्ही प्रश्न आणि कोणा प्रश्न आणि कोण आसा ते दुबावल्या चालू आता तुम्ही काय ना आमचे बांडवलीचे आमदार दराडीचे एक रिक्वेस्ट आसा की ज्या जाग्यार भुरग्यांची बसी आसता पळय थंय एक शक्य आसा जाल्यार एक त्या बसीक एक सेक्युरिटी दवरूचो आनी कडक तपासणी कंडक्टराक सांगचे की ओव्हरलोड करचे न्हू जाल्यार जितकी कॅपॅसिटी आहा तितकीच वाडचे म्हाका तुमचे बद्दल हे आसा की तुमी करतले म्हणून आणि कोण आसा बायलो क्वेश्चन कॅप्टन नॅन्सी सर की तूं एज अ लेजिस्लेचर विचारता तुका कित्याक आज म्हणल्यार कायदो सारको ना आमचो कायदो सारको म्हणल्यार स्ट्रिक्ट ना मेन थिंग म्हणल्यार कायदो सारको जालो कित्याक आतां अरेस्ट जाले केन्ना हॅरेसमेंट जालो अरेस्ट जाले रोखडेच नेक्स्ट डे सोडटाय सो तो कायदो सारको कित्याक ना आनी तो कायदो सारको जर सगळे लेजिस्लेचराच्या हातांत आसा सो ते बील तुमी घालूंक शकता इवन द सेक्शनल रेप केसाचो एक कायदो तुम्ही पास केल्यार एक डेथ सेंटेन्स माय प्रेफरन्स फॉर द डेथ सेंटेन्स दिल्यार जाल्यार तो कायदो लायक दुसऱ्या कंट्रीनी चलता ते आमच्या भारत देशांत ना सो तो सगळ्यान MLA ओ MD लोकांनी फुडें काडल्यार जाल्यार तो डेथ सेंटेन्स तो अप्रूव जालो जाल्यार एज पर द इंडियन जाल्यार ते आमकां इंडियेक बरें कोण फुडें सरपा नाय हें म्हजें म्हणणें सो तेका लागून सांगता हें तुमी म्हणल्यार आमी निवडून काडलो तेंच्यांनी हें मुखार व्हरोंक जाय सो जाल्यारूच कित्याक आज हॅरेसमेंट जालो नेक्स्ट डे तो हें आसा तो भायर सरता सो हे आमचे कायदे इंडियन कायदे सो त्या कायद्याक लागून तुमी कितें करूंक शकताय तेका सोल्युशन कितें आसा इतलेंच थँक्यू बरो क्वेश्चन मांडला आणि सारखे कायदे चेंज करपाची गरज आसा आणि कायदे चेंज करतो जाल्यार मेजॉरिटी आमदार आसपा जाय आमी जरी तरी मेजॉरिटी बरे आमदार निवडून हाडले जाल्यार एक कायदो पास करून हाडता आज सरकार जाल्लो आहा असली परिस्थिती
की सरकाराक खुद ताकाच तांगेले मनीस कायद्यात घुसलेले तांगेलेच मनीस बलात्कार करता तांगेले मनीस चोडवांचे बायलांचे हात घालता सो असले मनशान जेन्ना आमी निवडून हाडटा सरकाराक घालता तेन्ना कायदो कोण चेंज करतलो सो आज बदल जावपाची गरज आहा ताका लागून आज मुखार कितें चल्लंय जे भाशेन बाणावल्यान आणि वेलीम हे दोन गावांनी हो बदल करून तुम्ही चोयला आज आमकां निवडून हाडल्याय आमी आज कितकोन तुमचे मध्ये येऊन आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कॉमेस केले तुमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी येऊन आज आम बायलां पासत उलोवपाक मुखार सरले हे भाशेन तुम्ही आज हो बदल हाडपाची गरज आहा रेडी आसतली चेंज करपाकू आसतली हा तेन्ना आमी सगळे विसरून ह्यो गोष्टी मतीन दवरपाक जायो की बायलांक जे आज त्रास जाता ते त्रास जाता ते कमी करपाक बरे कायदे हाडले जाल्यार आमकां मॅक्सिमम बरे एमएलए निवडून हाडपाक जाय आणि मेजॉरिटी जाईल आज मेजॉरिटी नासल्यान आमच्यान कांयच करपाक जायना आमच्यान करपाक जाता ते अवेअरनेस तुमचे मदीं येवपाक जाता आमकां गव्हर्नमेंट करना म्हणून युनिफॉर्म घालनाय ते तुमकां हेल्प करनाय म्हणून बायलांक विश्वास ना म्हणून आम आज एक हेल्पलायन नंबर दिवपाक मुखार सरले एट द एंड ऑफ दिस डायलॉग आम तुमकां एक नंबर दितले सरकाराचे नंबर आहा 100-112-1091 जे कोणा सरकाराचे विश्वास ना तेमी आमगे नंबर मॅडमीचे नंबर आहा एक हेल्पलायन नंबर तो नंबराचेर कॉल करचे थिंगसॉन तुमकां जाय तो कॉन्फिडेन्शियली सपोर्ट मेळटलो काउन्सिलिंगा सपोर्ट मेळटलो एडवोकेट सपोर्ट मेळटलो लीगल सपोर्ट मेळटलो हे आमच्यांनी पावरा नासतना सरकारान नासतना आमकां तुमकां सपोर्ट दिवपाक जाता जरी तरी आमच्यान हे पावरा नासतना दिवपाक जाता जाल्यार हाल्या पावरा येयली म्हणली तुम पळयात आमी कित करतले ते तुमचे पासत आनी समान गोंयचे जनतेक आनी गोंयचे बायलांक पासत आय वॉन्ट मोर क्वेश्चन्स आय वॉन्ट द यूथ टू स्पीक आज बायलो उलोवपाक जायो आज हो बायलां गेलो डायलॉग बायलांचो दीस आय वॉन्ट द विमेन टू स्पीक एक क्वेश्चन घेऊया आमी मॅडम आय थिंक जायती फावटी आमची चेवडां जायती शिकताय शिकून ती आपल्या पोटा वयली लागून सोदताय जाल्यार जायती फावटी तांकां मेळना सिरीज जेन्ना एका सांजेच्या एका जायते कसली जाल्यार सिरीज कोताय ती अशें करून रानान म्हणजे जायते फॅक्टरी आहाय पितोयल्या बी आहाय तेन्ना ती त्या कामां वयताली मागीर येता आसतना ती एकसुरी पोटा येता आसतना जायते फावटी रेप केस बी जाताय आता कितें करपाचें कशें करून आता बरो क्वेश्चन सिस्टरीन काढला सगळ्यांक आमच्यांनी आर्म दिवपा जाता गन दिवपा जाता तुमकडे सगळ्यांकडे जायना पूण आमी चिंतलां सगळ्यांक आमच्यांनी गन दिवपा येना आनी गन दिल जाल्यार सगळ्यांकडे तो बटन दाबोवपा जावपाना जातले चप्पल मारपाक कितले पळय जातले हात वयर काढा कितली जाण चप्पल मारली कोणे हात लायला तुमकां हात वयर काढा कितली जाण चप्पल मारली वॉट अबाउट यू मारली मारपाना मारपा जाय हा सो पूण आर्म दिवपा जायना पूण आमी डिसायड केला सरकाराक जायना म्हणटरी आमी डिसायड केला आमी एक ऍप काडपाक मोबायलाची ऍप सगळ्याकडे ऍप आसता न्हू सो ऍप आसतलो तुगेले गन जेन्ना कोणूय कामां वयता तुका जरी तरी भंय दिसता तुम्ही तो ऍप इन्स्टॉल करचो तो ऍप आमी म्हाका सदां दिवाळी जावचे पयलो ऍप रेडी जातलो आमी लॉन्च करतले ऑल ओव्हर गोवा ऍप डाउनलोड केले म्हणटरी ते ऍपान तुमच्यांनी 5 या 100 नंबर तुमकां जाय ते घालपाक जाता घोवागे नंबर घाल भावागे घाल अंकलागे घाल आनी हुंय आतां चेड्यागे घाल आनी एक पुलीस एसपी गेलो नंबर तुका आमी दितले तो घालपाक जाता केन्नाय वयर सपोज दिसले भंय दिसली कोणे तुका अटॅक करता तो एपाची एकूच बटन आसतलो हेल्प तो बटन प्रेस केले म्हणटरी हे 5-6 जाणां तुगे लोकेशन आनी तुगे तुवें हेल्प मागली म्हणून येतले सो 5 जाणां मदें कोण पूण तुका फोन करपाक ट्राय करतलो तुगे फोन लागलो जाल्यार तूं उलोवपाक पावले तूं लागलो ना जाल्यार तुगे लोकेशन मेळटलें आनी पावतलो हे तुमी केलें जाल्यार तुमी सुरक्षा अशें दिसतलें तुमकां फ्री ऍप हा दॅट विल सॉल्व द प्रॉब्लम चप्पल मारपा मागीर गरज ना एपाचेर ते केल्यार कोण पूण तुका हेल्पार पावतलो हा हे सरकारान करपा जाय जाय तुमकां सरकार कोण ना
सरकार कोण ना म्हणली आम आदमी पार्टी हांव आमदार जावन हांव डोनेशन कोणाकडे जाल्यार घेवन डोनर घेवन हांव ऍप तयार करपाक मुखार सरला. हांव दिवाळी जाचकुलो ऍप सगळ्याक दिवं तुम्ही तो डावनलोड करपाची गरज ना. फ्री ऍप तो व्हेरी सिंपल टू यूज. इन एमर्जन्सी उजार करपाचो. चुकोन केन्नाय समज चुकोन ट्राय केला जाल्यार प्रॉब्लेम ना, बट सॉरी म्हणून सांगपाक जाय की बाबा आपल्याला चुकोन बटन प्रेस केलं. आय हॅव सॉल्व द आन्सर टू दिस. गिव्ह अस टाइम फॉर नेक्स्ट 60 days. आणि कोण सर मोबाईल ना तेण्यानी मोबाईल यूज करपाक मेळना ते बायलांनी कितें करपाक जाता? हांव सांगता मागीर हांव सांगता म्हजो अनुभव सांगता. माचे बसलेले मनीस बाब बेंजी वेगस हेर माचे आसात ते म्हजे दोस्त कलीग हांगा जमिल्ले मोगाड भुरग्यांलो आनी चड मोगाड भाव आनी भयण. भावांक कित्याक हांव व्हॅल्यू दिता ते आसल्यार आमचे वांगडी ते दोनार बळी मारली की ताणें उबे रावपा जाय आमकां लागून. ते आसा जाल्यार साथ साथ चलेंगे तो हम जीत जाएंगे. कित्याक दोनूय आमी देवाची क्रिएशन्स दादले तश्यो बायलो आनी एकमेकाक सपोर्ट केल्यारूच आमी जिखपाक शकता. पयलें म्हाका सांगपाचें आसा की गोंयांत खूब बरे कायदे आसात. मागीर ते फेल जाता कित्याक? ते फेल जातात कारण आमचो सपोर्ट ना कायद्यांक. पहिले म्हणजे आम्ही आदले काळाच्यो गोष्टी घेवन बसल्यात. पुलीस स्टेशनाचेर वचप म्हणजे लॉज, लोकांक कळत जाल्यार लॉज, लोक उलयतलो, म्हजो ओबरू देंवतलो, हे सगळे करता म्हणल्यार आमी मितीचे बटनाचेर बोट लावपाक शकना. मितीचो बटन आसा तो प्रेस केले शिवाय मीठ मेळची ना. तो प्रेस करप कसो? तो प्रेस करप जाणीव आसपा जाय कायद्यांची. हांव पयल्या तालुका लिगल सर्विसीस आनी डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्विसीस NLSA चे आमदार म्हणजे आज कायदो कितें म्हणटा टेक द लॉ टू द डोर स्टेप. तर आमी कायदो शिकोवपाक गांवांनी भोंवतात. त्या वेळाचेर ऑडियन्स कमी, लोकांक शिकपाक नाका. कायदो प्रॅक्टीस करतले जाल्यार पयलो आपले जाणून जावपाक जाय कायदो कितें तो म्हजे हक कितें ते. म्हजे हक जर म्हाका खबर ना जाल्यार हांव कांय करपाक शकना. सुरवात करचे पयलीं हांव एक कौतूक करता बेंजी वेगसाचे. नॉट एज MLA, नॉट एज कॉन्स्टिट्युएंट ऑफ बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी, पण तो एक भाव, तो एक चलो, तो एक बापूय. आनी ताणी कॅलकटा कितें जालें ते फुडाकार घेवन एक डायलॉग स्टार्ट केला. तांकां जाय आयकपाक तुमचे कडल्यान तुमकां कितें जाय तें. आनी तुमकां कितें जाय तें केलें जाल्यार आनी तुमी तांकां तेंको दिलो जाल्यार तेंचे कामान जाल्यार तुमचें काम सक्सेसफूल जातलें. हांगासर वता आसतना याद दवरात की ताणें एक डायलॉग सुरवात केला बायलां मदीं चर्चा की तुमी म्हाका सांगात तुमकां कितें जाय तें. हांव करतलो तुमकां कितें जाय तें ना म्हाका कितें जाय तें. त्याच बरोबर हांव कौतूक करता म्हजो MLA. म्हजो MLA म्हणजे म्हजो फादर्स होम MLA मिस्टर डिसिल्वा, क्रूज डिसिल्वा. कारण कितें ताची कौतूक करपाक हांगा. ताणी एक चेडवाक लागून जेणे कंप्लेन केले की आपल्याक हात लायलो बसीन
तो स्वता ती ट्रिप घेतली, स्वता ते बसीन गेलो पळोवपाक हे बसीन कितली गर्दी जाता, हे बसीन कितें करपाक जाय, कशें आमी सुदारप करपाक जाय शकता तें. आनी मोगाळ भयणांनो भुरग्यांनो याद दवरात की आमकां जाय लिडर ते आमकां लागून जगतले तशें. आमकां नाका लिडर जे आमकां काम भरतले आमचे. आमकां जाय जे म्हजे बरोबर रावतलो आनी चल तूं फुडें आपूण आसा तुजे बरोबर म्हणून चालपी. तर लक्षांत दवरात, बरें कितें वायट कितें तें आमकां कळपाक जाय पयलें. हें आमकां समजले शिवाय आमी सुदारप हाडपाक शकना. तर हांवें सांगलां बटनाचेर बोट दवरात. तातूंत गोंयचो कायदो सांगता गोंय आख्खे पूर्ण देशा भितर एक बेस्ट स्टेट. आमी फर्स्ट टायम इन 2000 एक कायदो सुरू केलो, गोवा चिल्ड्रन्स ऍक्ट. Have you heard of it, my children? Union School? Goa Children's Act 2003, it is in force in Goa. तर हो कायदो कितें? हे कायदे खाला हे आमचे वाडिले भुरग्यांक बायलांक आनी दादल्यांक सांगता. तुजे घरान चेडवाचो बॉयफ्रेंड रावपाक शकना, तुजे घरान चेड्याचें गर्लफ्रेंड रावपाक शकना. तर आमी कितें करता? टेलिफोन मारतात. ना आयलो तो घरांत, आमी कितें करचें? भायर घालचें? नाका भायर घालपाक. त्याच्या आवय बापाक कळयात की तुजो चेडो आमच्या घरांत आसा. ते चेडवाच्या आवय बापाक कळयात तुजे चेडो म्हज्या घरांत आसा, व्हर ताका, हो कायदो गोंयचो. कागदात हात घालून पळयात तुमी कितलीं जाणां हो कायदो पाळटात ती. कायद्याची नीत आमकां मेळपाक कायदो पाळपाक जाय. आमी कोण पाळिनात. आनी तुमचें भाग्य की आज पर्यंत म्हजे संघटनेन आवाज उठोवना की आवय बापायक अरेस्ट करूना. कारण रक्ताचे नाते नाशिल्लो चेडूं चेडो तुमच्या घरांत रावता कशी? कायदो सांगता की रक्ताचे नाते आसपाक जाय. तो कोणाचोच चलीत जरी चेडो तो आपलें घर सोडून तुजे घरांत आयला रावपाक, तुजे चेडवाक पिड्यार करपाक. आनी एक केस जाल्या तातूंत ती आवय एकली रावताली आनी चेडूं तेचें ती ते चेड्याक रावपाक दिताली. दोनदां लग्ना पयलें वेर इज अ प्रोविजन इन रिलीजन और खंयच्या कायद्या खाला लग्ना पयलें 18 वर्सां सकयल चेडवाक सेक्शुअल एक्टिविटी करची म्हणून बरयल्लें आसा. खंयच्या ट्रेडिशनाक, खंयच्या कस्टमाक, खंयच्या धर्माक, खंयच्या कायद्याक. तर कायदो पाळप हे सगळ्यो वस्तू लागतात. आमचो धर्म लागता आमकां, आमची संस्कृती लागता आमकां. ल्हान आसतना म्हाका तरी शिकयताली की तूं ल्हान आसतना ह्यो असल्यो गोश्टी तुका लागना. हे शिकयलें म्हणून तें उरता मनांत. जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयतात काय कितें? काय ती शिकल्या म्हणून ती स्कुला वता म्हणून आमी तेंच्या अंडर आसा हे स्टडी करात. तो गोंयचो कायदो. दुसरें म्हणजे हे पळय काफे आसा. काफे म्हणजे कसले काफे? ऑनलायन. तुमच्या घरा कडेन ऑनलायन जायना जाल्यार भुरगे वचून तितून बसतात कंप्युटराचेर आनी फोनाचेर. तितल्योच सायट्स आसा ज्यो सायट भुरग्यांनी वचपाच्यो ना. आमी कितलीं जाणां ताचेर लक्ष दवरतात. पुलिसेक कशें कळटलें तुजो भुरगो कितें करता तो? तुका कळना जाल्यार पुलिसेक कशें कळटलें? हांव पुलिसाचो एडवोकेट न्ही, हांव जाणा तांचे गूड पॉयंट्स आनी बॅड पॉयंट. पण तांकां कशें कळपाचें? तुकाच खबर ना तुजो चेडूं कितें करता तें. तांकां कशें कळटलें? तें लक्षांत दवरात. कायदो पयलो पाळपाक जाय. धर्माचो, आमचे चली चलताचो, आमचे शिक्षणाचो आनी आमचे पुर्वजांनी शिकयला ताचो. तेन्नाच नितळसाण येतली. कायद्याचेर आमी बोट दवरपाक शकतलीं आनी सांगपाक शकतलीं मोठ्या आवाजान म्हाका न्हीद जाय. आनी हांव न्हीद जर मागना जाल्यार ती स्वप्नांतल्यान येवची ना, ती वयसान पडची ना. ती मागपाक जाय. आनी तें मागपाक जशें हांवें सुरवेक सांगलां की आमी रिपोर्टींग करपाक जाय. तें जालें. तो जालो गोंयचो कायदो. तुमी आयकलां आसतलें मिठारी इन नोयडा 31 सेक्टर दिल्लीक तेकून तें थंय भुरग्यांचे स्केलेटन्स मेळटाले एक बंगल्या फाटल्यान. एक बापायन कंप्लेन केली आपलो भुरगो मिसींग आसा, आपल्या दुबाव आसा म्हणून त्या बंगल्यान कोण तरी व्हेला म्हणून ताका.
तेन्ना केस सुरवात जाली, पण ती केस सुरवात जाली तेन्ना कितलेच स्केलेटन मेळ्ळे. स्केलेटन मेळप हाचो अर्थ न्ही की अमूक मनशान ती क्रायम केल्या, ते प्रूफ करपाक मेळपाक जाय. आनी आमी एक विसरतात की आमकां ते प्रूफ करपाक आमी मटेरियल दिनात. मटेरियल कसो मेळटलो? चेडवाचेर बलात्कार जालो, चेड्याचेर बलात्कार जालो, आवयांनी लक्षांत घेयात, आज चेड्यांचेरूय बलात्कार जातात. आनी गोंयांत कायदो आसा, पूर्ण देशांत कायदो आसा, पॉक्सो ऍक्ट म्हणून. पॉक्सो म्हणजे कितें? पोस्को न्ही, पॉक्सो. पॉक्सो म्हणजे प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्शुअल ऑफेन्सेस ऍक्ट, आनी तो 2012 आयलो. हे दोन्ही हांवें सांगल्या ते केसीक लागून. पयली केस सांगल्या ती गोंयांत जाली. गोंयांत लास्ट सांगता. फ्रेडी क्विन्स म्हणून एक दादलो भोंवतालो. तो दादलो कितें करप? गरीबांना मायग्रंट कितलेच लोक आसा, गोवालांची फूट आशिल्ली कितल्योच फॅमिली आसा, ते भुरग्यांक चड करून आनी तो तांचो शरिराचो नागले पिक्चर्स काडप, तांकां इंजेक्शनां दिवप. इंजेक्शनां कसली? ड्रग्साची. ते पिक्चर तांणी भायर अमेरिकन आनी हांगातूय सेल करप. फ्रेडी क्विन्स म्हणटा गोंयांत आयलो, गोंयांत रावतालो, आनी आमी सगळीं म्हणटाली ओ ही इज अ गुड मॅन, तो भुरग्यांचो केअर घेता म्हणून. असो घात घेतात जे लागीं आमी घेतात ते लोक. तर लागीं घेता आसतना आमी बिराडां दिता आसतना आमी चॅक करता कितें? आमी पंचायती सांगता ना कितें आमकां टॅक्स भरपा नाका घराचेर. भाडें पळय येता ताचेर आमकां टॅक्स भरपाचें नाका. पुलिसाची चूक करतात. अरे तुवें सांगले शिवाय, तुवें व्हेरिफिकेशन दिले शिवाय तांकां कशें घडपाचें, सपनां पडपाची? तर एक जालें. दुसरें म्हणजे 1 जुलय आमचो पळय आयपीसी आशिल्लो आनी CRPC, ते दोनूय रद्द जाल्या आनी न्यू कायदो आयला, भारतीय न्याय संहिता आनी भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता. हे दोनूय नवे कायदे हाडल्यात. ब्रिटिशांचे जे कायदे आमी पाळटाली, एक आशिल्लो 1860 काय कितें आयपीसी, तो रद्द जाला. नवे कायदे आयल्यात आनी नवे कायद्यांतल्यान आमकां नव्यो गोश्टी सुरू जाल्या. एक तुमकां सांगता, बायलांनी भुरग्यांनी सूर्या मावळ्ळो म्हणजे 6 वरां नंतर पुलीस स्टेशन वचपाचें ना. जर तुका पुलीस स्टेशनार व्हरपा जाय पुलिसेन, तांणी स्पेशल परमिशन हाडपा जाय मॅजिस्ट्रेटाचें. नाजाल्यार तुमी रिफ्यूज करपाचें, हांव आतां येना, सकाळीं येतलें, आतां येना, कोण कांय करपाक शकना. आतां तूं व्हडलो क्रिमिनल जाल्यार तें परमिशन हाडटले, व्हरतले तुका, ते तेंचो कायदो. पूण पुलीस येवन डायरेक्ट पुलीस स्टेशनाचेर आपोवपाक शकना. हो कायदो तुमी जाणा जावपाक जाय. आतां हो भारतीय न्याय संहिता पळय म्हणटा, तातूंतल्यान 15 वर्सां सकयल भुरगीं आनी 7 वर्सां वयर बायलो पुलीस स्टेशनाचेर वचपाची गरज ना. पुलिसेन घरा येवन तुमचो स्टेटमेंट घेवपाचो किंवा तुमकां कितें प्रश्न विचारपाक जाय ती एन्क्वायरी तुमचे घरा कडल्यान करपाची. लक्षांत उरतलें? भुरग्यांक तरी नॉट आफ्टर सनसेट यू विल गो टू द पुलीस स्टेशन. You will refuse to go. If it is a rape case, then it is your choice. You have to report it within 24 hours. 24 वरां अंदर तो रिपोर्ट जावपाक जाय. कित्याक सगळे पळय सबूत जे कन्विक्शनाक जाय ते तातूंत आसा. आनी हांव एक सांगता, एक अमेंडमेंट जाल्लो निर्भया केसी नंतर. ते अमेंडमेंटान आयपीसी चेंज केली आनी हे आयपीसी नवे कायदो घातिल्लो की रेप केस जर आसा जाल्यार ताचे सर्कमस्टॅन्शियल म्हणजे जे जाग्याचेर तें जालां ते एविडन्स जाय, सायट ऑन सायट. न्यू लॉ तें सांगता ऑन सायट जावपाक जाय, म्हणजे तांणी फॉरेन्सीक बँड हाडून. लक्षांत घ्या, रिपोर्ट जाता तितलो बेगीन करपाचो, तूं झगडपाची मागीर करप. आतां तुरंत आमकां तेचे तयारी करपाक जाय एविडन्साची.
म्हणटरीच फॉरेन्सिक वेळ हाडून ते चॅक करतले खंय जाला कशें जाला भुरग्याची तपासणी जातली मेडिकल जातलें तातूंत तांकां केस नाजाल्यार सिमन ना कितें तरी मेळटलें तातूंतल्यान हेच प्रूफ आनी म्हाका बरें दिसता तुमकां सांगपाक डेथ पनिशमेंट आसा चड करून कोण भुरग्याचेर अत्याचार बी करता ताका डेथ पनिशमेंट आसा पूण जर सबूत तयार जावना सबूत म्हणजे एविडन्स तयार जावना जाल्यार तो डेथ पनिशमेंट दिवपाक मेळना आतां लायफ पनिशमेंट आसा ऑलरेडी पूण तो लायफ पनिशमेंट ज्या वेळार सरकार म्हणटा ना ताका बेनिफीट दिया तो बरो आशिल्लो जेलीन दवरल्यार हांवूय बरी रावतली तो म्हाका लॉक करून दवर हांव बिहेवियर चेंज जातलो ऑटोमॅटिकली कित्याक म्हाका ते थंय करपाक मेळना भायर येतलीच हांव कितें करतली हाजी कितें प्रूफ आसा कितें गॅरंटी आसा मागीर येतली तीच तोच कार्य परत करची ना म्हणून तर त्या वेळार आमचो बायलांचो बोवाळ जावपाक जाय की ज्याने भुरग्याचेर अत्याचार केला किंवा बायलेचेर अत्याचार केला ताका भायर काडपाचो ना दुसरी बरी गोष्ट म्हणजे हे कायदे नव्या कायद्याची तुका पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करपाक वचपाची गरज ना तुझे घरात कितें जालें तूं EFIR म्हणजे टायप करून धाड FIR कंप्लेन धाड टायप करून 3 दिसांनी भितर वच आनी ते कंप्लेनीचेर सायन कर ना जाल्यार ते रद्द जातले कित्याक ताका वॅलिडिटी आसपाक जाय की कोणा मनशान केला म्हणून दोन जाली म्हाका याद आसा माजरां पिला पळय माजर घेवन भोंवता तशी हांव रेप विक्टिमान घेवन सांगे पुलीस स्टेशनाचेर सावड्डे वताली सावड्डेच्यान कुंकळे वताली कुंकळे पूर्ण रात वताली तेका कारण ते पुलीस स्टेशन सांगताले आमचे ज्युरिस्डिक्शन न्ही ते मागीर थंय गेली ते म्हणटाली हांगा जालो ते तांकां पडटा थंय गेली मागीर ते भुरग्या मेडिकला व्हरपाक जाय समज दीस आनी रात वताली ते कामां तर आज बरें आसा आज FIR खंय फायल करपाक जाता दिल्लीचो इन्सिडेंट जाल्यार हांगा फायल करपाचो आनी तो 15 डेजा भितर तातूंत धाडटले ह्या पुलीस न्यू कायदो आमचे बेनिफिटाक त्या भायर ही म्हणटात ताका आमी ही झिरो FIR कसली FIR झिरो आनी म्हाका बरें दिसता तुमकां सांगपाक कित्याक हांव पुलिसे बरोबर काम करता 500 पुलीस स्टेशनांनी गोंयांत सावथाक झिरो FIR हो कायदो येवचे पयले करून धाडला पूण कर्नाटकाचो इन्सिडेंट भुरग्यान जाल्ले आमचे GMC त्या भुरग्याची केस आमी स्टेटमेंट घेवन झिरो करून त्याचे मेडिकल लावन कर्नाटकात धाडिल्ली एन्क्वायरी केली तर प्लीज म्हजी एकूच मागणी की तुमी कायदो जाणा जावात आनी कायदो जाणा जातकीच तुमकां फायदो आसा केस फायल केली पयलीं आमकां खबर ना पुलीस काय सांगना 90 दिसां भितर पुलिसेन तुजी केसीचो स्टेटस खंय पावला तो तुका कळोवपाक जाय कळोवना जाल्यार तूं चल पुलीस स्टेशनाचेर माग फ्री कॉपी दिवपाक जाय FIRची आतां एक सांगता तांकां केन्ना अपलोडिंगाक प्रॉब्लेम आसा जाल्यार मातसो 1 दिसाची डिले जाता पूण ताणें तुमकां रोखडीच दिवपाक जाय कितें कॉपी ऑफ FIR कंप्लेन केली की FIRची कॉपी तुज्या हातांत पडपाक जाय आनीक एक कायदो आयला तो सुप्रीम कोर्टान पयलोच डिक्लेअर केलो पूण नव्या कायद्यान घातला तो की खुबदां हांव लग्न जातलो म्हणटात आनी बलात्कार करतात प्रेग्नंटूय करतात आनी मागीर सोडटात ते चेडवां ही केस पुलिसेन घेवपाक जाय पूण ती रेप केस जावची ना रेप केस कित्याक जावची ना एकदां बलात्कार जालो मागीर कशें आमी ताका अलाव करतात परत परत कित्याक विश्वास दवरतात की तो लग्न जातलोच म्हणून तर ताका लागून केस जातली ऑफेन्स आसा पूण नॉट रेप ह्या लक्षात धरात बायलो चलयो दुसरें खुबदां स्कुलाच्या भुरग्यांक खंय त्या कामाक इनवॉल्व करतात चलयो मागीर ऑनलायन गॅमलिंग
कितें म्हणटा क्रिप्टो करन्सी काय असल्यो काय गेम्स आसता ते पळय एडल्ट्स पळय भुरग्यां एम्प्लॉय करतात भुरग्यांची चूक ना कारण तांकां मॅच्युरिटी येवना तेंची चूक ते घरा कडेन येवन सांगनात आपल्याक कितें करपा लायलां तें ही चूक आपले फॅमिलीक खबर आसपा जाय आपूण कितें करता कसो वागता कितें पयशे खंयच्यान हाडटा कितें करता तें हे सांगना दुसरें दोस्ती करता तेन्ना ऑनलायन घरा कडेन कळपा जाय त्या फोनाचेर बील तुज्या आवय बापूय फारीक करता तूं काय फारीक करना तुका कितें रायट आसा वॉट इज युअर रायट यू शुड नो युअर रायट एंड द फ्लिप साइड ऑफ द रायट इज द ड्युटी टॉकिंग टू युअर पेरेंट्स इज अ ड्युटी टेलिंग युअर पेरेंट्स इज अ ड्युटी तर आज सांगतली जाल्यार खूब आसा पूण म्हाका पॉक्सो केसीक पॉक्सो कोर्टान आपयता म्हाका थंय प्लेसां पावपा जाय ते विक्टिमाक घेवन ते चेडवाक घेवन म्हणून हांव क्वेश्चन म्हजे वतीन सर आन्सर करतलो वेंजी बाबाले आन्सर करतलो कित्याक तो म्हजो मत जाला एक भुरग्याचें नांव पॉक्सो एक्ट कितें एक म्हणजे रिपोर्ट करना जाल्यार खरें म्हणजे पुलिसांच्यान तुमकां भितर घालपा जाता ज्याने जाणा आनी रिपोर्ट करूना ताका भितर घालपा जाता पूण पुलिसांनी ते बरे मनीस म्हणून समजात ते आज बरें कोणे पेरंट्सांक भितर घालपा जाता पॉक्सो केस रिपोर्ट करपा जाय तुरंत इमिजिएटली कित्याक एविडन्स मेळपा जाय ताचे नंतर जाली केस आनी पयलीं सांगूना 10 वर्सां नंतर सुद्दां ती रिपोर्ट करपा जाता ताका टायम लिमीट ना रिपोर्ट करपाक फक्त एविडन्स मेळचे ना दुसरें म्हणजे कॉन्फिडेन्शियलिटी ह्यो केसी आतां तेचे चेडवाचेर बलात्कार जालो न्हू कसली बायल गो ती कशें चेडवा धाडलें रातचें ते चेडूं कित्याक भोंवताले हें उलोवपाचें बंद करात आनी वायट धरून आसात हांव सांगता म्हणून कित्याक तुमीच रिपोर्टिंग बंद करतात हे एटिट्यूडान हे बिहेवियरांतल्यान आमी दुसऱ्याक रिपोर्टिंग करपाचें बंद करतात ती रिपोर्ट जावपाकूच जाय ते केसीक कॉन्फिडेन्शियलिटी आसा ते केसीक एक हें आसा की आमी ते भुरग्याचें नांव भुरग्याचो फोटो भुरग्याचे आवयचें नांव आवयचो फोटो किंवा तेचे गांव खंयचो ते दाखोवपाक शकना तुमचे सांग्यार जाल्ली एक केसीचेर हांवें कोणतरी एक्टिविस्टाचेर कंप्लेन घातली 228A हेचेर कंप्लेन घातलेली हांवें डिस्क्लोजर ऑफ आयडेंटिटी कोणाचे घरांत कितें जाता तें कोणाकूय पळोवना रांदता पळय आमी चुल्ली फाटल्यान गोबर आसताच प्रत्येकाच्या घरांत आसता गोबर आसता काय ना तर आमकां दुसऱ्याचो गोबर कसो दिसता तर आमचो कित्याक दिसना आज तुका फाल्यां म्हाका लक्षांत घेयात की जालें तें वायट जालां आनी आमी सांबाळून वागपा जाय आनी तिसरें म्हणजे भुरग्यांक सांगता चड करून ऑनलायन ग्रुमींग म्हणजे कितें तुमी स्कुलां येवपाक आयर्न क्लोज घालतात हेर कोम करतात टूथब्रश करतात क्लीन जातात आनी स्कुलां येतात करेक्ट दॅट इज कॉल्ड ग्रुमींग आय स्पीक टू इन इंग्लीश दॅट इज कॉल्ड ग्रुमींग ऑनलायन ग्रुमींग म्हणजे कितें तो पळय तुका इंस्टाग्रामाचेर वॉट्सॅपाचेर स्नॅपचॅटाचेर आनी कसल्या चॅटाचेर मॅसेजीस घालता किंवा चली घालता ती तुमकां तयार करता आपल्याक जाय तें करपाक कितें सांगता हांवें इज प्रिपेरींग यू फॉर फ्युचर एक्टिविटी ताका बरी पडपा जायना पयस आसता मनीस आमकां दिसता आतां हे भुरगे खंयचे ते जाणा आमी खंयची ती जाणा आमी खंय रावता कोण आवय बापूय सगळें जाणा म्हणजे आमचे नदरे समोर आसा ते लोक आमचे नदरे समोर ना ते ऑर्गनायज गँग आसता ऑर्गनायज गँग तर तुमी तांचे कडल्यान चतूर रावपा जाय पयलो कोणाचो रिक्वेस्ट आयलो पेरंट्सांक किंवा कावन्सिलराक कोण क्लास टिचराक सांगा की मॅम हे म्हाका एक रिक्वेस्ट आयला हांव आन्सर करूं दुसरें आपली पूर्ण बातमी दिवपाची ना कोणाक तुजें प्रायवेट लायफ कित्याक पडला फ्रेंड जाता न्ही
फ्रेंड तू तुका कितें आवडटा म्हाका कितें आवडटा इतलेंच फ्रेंडशीप तो म्हजो आवय कितें करता बापूय कितें करता आमच्या बँकान कितले पयशे आसा आमची जायदाद कितली आसा ताका पळोवंक ना ताचें इंटेन्शन तें आज फ्रॉड खूब चल्ला भुरग्यांक तसो बायला चिटींग चल्ला फ्रॉड एक नंबर डायल करता चड करून तो 92+ आसता नंबर ते फोना वेल्यान फोन येता तो घेवपच ना ते म्हणटा आपूण पुलीस ना कस्टम ऑफिसर ना कोण तरी ते घेनाकात कारण चिटींग हांगाच्यान चल्ला आनी गोंयकारांक खूब चिटींग चल्ला कित्याक आमी बावाडले आमी कोणाचेरूय विश्वास दवरतात हो विश्वास आमी दवरचो न्ही आनी भुरग्यांनी डोंट अलाव एनी प्रिडेटर टू ग्रूम यू predator is like a tiger or a lion. It will come in the night and swallow you up. I'll give you a special talk some other time in your school. Okay. Now, माफी मागता म्हाका बेगीन वचपाक जाय कित्याक म्हाका आज पर्यंत पूर्ण लायफ म्हजे ड्युटी कम्स फर्स्ट. So I'm sorry. I don't want to miss anything, but I have to go. Thank you very much, and I thank him in a special way. He and his team, in a special way, and I thank all the women of Sangay. हांवें तुमकां actively पळयल्या, viral video पळयल्यात तुमचे, तुमी कशे झगडटात ते. तर म्हाका विश्वास आसा, तो इल्लोसो लॅम्प पेटयतलो मनान, तर एक दीस व्हडलो उसो जातलो, आनी गोंय बंद जातलें. थँक यू. आता आम्ही एक डेमो दाखयतले भुरग्यांक कितें करपाचें भुरग्यांनी जेन्ना तुमचे अटॅक जाता जेवणाचेर तेन्ना कितें करपाचें तें आतां तुमकां दाखयतले डेमो. सो आमगे एक बायलेन विचारले की जे कोणाकडे मोबाईल ना तेमी कितें करपाचें. जे कोणाकडे मोबाईल ना आमी आमगेले बायल मनशांक आमगेले चोड मनशांक डिफेन्स आनी गुड करपाक गरज आसा. कित्याक तुका आतां एप दिल जाल्यार एप मोबायल ना सो तुकोडे कापस्ताद बिल्डअप करपाक जाय की तेजे जप काडून मारपाक तेका एक मूड मारपाक आनी एक कितकोर करपाक जाय तें आज आमी तुमकां एक डेमो दितले. सगळ्यांकडे सगळी भाशा वस्तू करपाक जायना पूण जे कोणाकडे जे परिस्थिती आसा आनी कितकोर तुज्यान करूं जाता आपापल्या गेलो सांबाळ करपाक जाता तो सांबाळ तुम्ही करपाक जावो. आमी प्रत्येक सांगे हे कॉन्स्टिट्युएन्सी जी इस्कॉलां आहाय ते इस्कॉलां आमी वयतले आनी तुमकां पेरेंट्सांक घेवन तुमगेल्या भुरग्यांक बेसिक सेल्फ डिफेन्स टेक्निक्स हे दाखयतले. आज आमच्या बराबर आमगेली सेल्फ डिफेन्स टेक्निक शिकोवपाची टीम बाबनूर कराटे क्लासेस ताका सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो ते तुमकां दाखयतली तेली भुरगीं तुमकां दाखयतली कितकोन सेल्फ डिफेन्स करपाचें. ते कोण उजा केला बरोबर यूज द कोण Okay, so now I can put with me. Okay, so what you have to do is hold, shift and punch. Okay, तुम्ही आज धरलो आता दाखयतले एक्सप्लेन करतले धरलो. ओके आपण करतली सोडटले सोडटले सोडना. ओके मागीर दुसऱ्या हाताच्यान तुमगेलो हात धरा रेस. ओके धरलो स्लो करनाका फास्ट ओडा आणि दुसऱ्या हाती डायरेक्टली प्रेसार अटॅक. बट इट हॅज टू बी व्हेरी क्विक. ओके अशें न्ही की धरलो आनी तुमी सोवका सोडटा अशें केन्ना जावपाना. इट हॅज टू बी विदिन अ फ्रिक्शन ऑफ सेकंड. ओके सोडलो आनी डायरेक्टली फेसाचेर आनी आसतले सपोज मागीर जायना आनी तुमी वतात आनी फाटल्याच्यान कोण धरलो. ओके कशें जाता जस्ट धरलो कितें करतली जायना हालना तकली मारपाक गेलो तो फाटी घेता मागीर कितें करतली तुमी हीप आसा तो सायडीन करून पांय फाटल्यान
ओके आनी एल्बो आसा ते धरून फाटल्यान कित्याक हांवें ताका लॉक केलो म्हागलो ही वांगडा कनेक्ट आसा लॉक करून हांवें पांय घातला आनी म्हागेलो एल्बो प्रेशरार आतां फूल डावन करता सो हो जालो ऑटोमॅटिकली सुटलो मागीर कितें आसता एल्बो मारपा जाय पंच मारपा जाय धांवपा जाय तें तुमचेर कशें आसता आनी आसा लायक धरलो फॉर एग्जाम्पल धरलो कॉलरा दोनी कॉलरा धरलो इफ सडनली कोणी आतां आमी धरता न्ही येस सो मागीर धरलो मागीर कितें करतली सो जस्ट सिंपल एक तर तुमी हात भितरल्यान भायर काडून कानार सिंपल बट जस्ट लोकून नाका क्वीक आसपा जाय क्वीक मुवमेंट धरलो हात भितरल्यान रिस्टाचेर आसपा जाय रिस्टाचेर क्विकली आनी जो दोनी हात आसता कानार पळोवपाक जाय फेसार न्ही कानार आनी जे तुमगेले हात आसता काम आसता तो बसपा जाय कित्याक जेन्ना बराक ते जाता कानाचेर मागीर केन्ना केन्नाय कोणें थापट मारला कण जाता न्ही केन्ना एक्सपिरियन्स केला आसतलो सो इमॅजीन केन्ना दोनी कानार फोर्सान पडलो जाल्यार इयर ड्रम आसा ते डॅमेज जावपाक शकता ताचे मुखार मागीर नाजाल्यार मागीर तातूंत आनी एक एड करपाक शकता आतां धरलो ओके आनी इमॅजीन बॉल आसा ना कितें आसा धरलो जायना हालपाक जायना मूव केलो मारलो समलो धरून नियाचेर कित्याक एटलिस्ट एक सेकंड मेळटलो तेन्ना तकली कितें जाता ओके कांय समजना सुचना सो धरलो खंय केलो आनी नियाचेर मारप तकली तो एक मागीर आनी आसा जालो कोणी आयलो धरलो पुश केलो ओके सडनली एड सो तुमी कितें करतली हांगच्यान ओके बँड ओके हांगच्यान एल्बो जशें हांगा न्ही शोल्डरार बी न्ही धरलो ओके बँड प्रेस मूव एंड एल्बो ओके फर्स्ट जालो हांगच्यान बँड केलो ओके फोर्सान स्लो बी न्ही फूल रागार आनी कितें एनर्जी आसा तें सगळें वापरचें त्या मोमेंटार ओके प्रेस टर्न बॉडी ओके पयली आनी एल्बो ओके एल्बो समजा फेसार आनी अपोनंट कोणी लांब बी आसा ओके जाल्यार सोमतो रिबार मारप ओके न्हू गॉट इट समजलो लायक दीस काय जालो आनी मागीर फाटल्याच्यान इफ सपोज तुमी वॉक करता पळोवन ना कोण चेन ओडपा येता जात न्ही केन्नाय चोरी करपा येता येस सो ओके सपोज हांव वता येस आतां कितें धरप ओके होल्ड रिस्ट मुखार हाडप पाय ओके नियाचेर एंड प्रेस ओके आनी एक फावटी दाखयता नॉर्मली चलता जाल्यार ओके शोल्डरार धरलो पयली रिस्टाचेर कित्याक हांगा बी धरून फायदो ना रिस्टाचेर धरलो अनलॉक करून मुखार हाडप ओके तो जालो पांय उबारा नी ओके कित्याक नी तो सायडीक बेंड जाता मुखाले वटेन येना सो नियाचेर तुमी पांय धरप आनी फुल्ली पुश करप जाता तितल्या बेगीन डेफिनेटली एकदा पांय ब्रेक जातलो नाजाल्यार तो मनीस पडटलो तशें ते हे जाल्यार सगळ्यांक पळयलें दॅट्स नॉट देर ओके आमी जेन्ना उलयता स्पेशली गर्ल्स जेन्ना उलयता हांवें पळयता स्लो सगळ्या उलयता तांकां एनर्जी आसना काय आसना सो केन्ना कितेंय जाता नॉर्मली कोणी रँडम येता पीपल येता उलयता ट्राय करता कित्याक कोणी डायरेक्टली येना मे बी खंय तरी ऑब्जर्व करता आसतलो सारकें न्ही ऑब्जर्व करता तेन्ना येता मागीर कोणी अननोन पर्सन येता सॉफ्टली उलोवप न्ही जाता तितलें एग्रेसीव दाखोवप आनी कोणी येता जाल्यार कितें जालो फोर्सान ओके न्ही ते मुखाले जाता ते मे बी अवॉयड जावपाक शकता स्मॉल थिंग फ्रॉम द ग्राउंड लेवल ओके स्पेशली फॉर द स्कूल गर्ल्स ओके सो हे and one more thing I want you to get like especially parents लागून ओके हे आता दाखयली म्हणून एक फावटीन जायना बट मे काय इतलें दाखयला तातूंत एक तरी उदास जाल्यार केन्नाय गरज पडल्यार उपयोग जालो रियली गूड बट आमी एज अ पेरंट्साक सांगता की भुरग्याक एटलिस्ट एक्टिविटीजांक घाला जाता एटलिस्ट तुमचे क्लोज बाय ना खंय क्लासीस आसता
इन्वॉल्व करा. सो ऍटलिस्ट फ्रॉम द बेस रूट ओके ती कितें तरी शिकतली तांगेलो कॉन्फिडंट लेवल वाडटलो. ओके आनी इट विल बी हेल्पिंग टू योर ओके जस्ट टू अवॉइड द फोन गेम्स आनी कितें आसता ऑटोमॅटिकली तांगेलो तो टायम त्या एक्टिविटीजान इन्वॉल्व जातलो. स्पेशली फॉर द पेरेंट्स आय एम सेइंग. ओके सो मागीर ऑटोमॅटिकली कॉन्फिडंट वाडटलो तांगेलो इंटेन्शन आसता एक टार्गेट आसतलो लायफान. स्पेशली जेन्ना ती नेचर पावता तांकां कांय समजना हॉर्मोनल चेंजीस सो जाता. सो तांकां एक टार्गेट दिवपाक जाय कित्याक कांयच नासता एमटी आसता मागीर तांगेलो बी फॉयट आसना कितें करपाक जाय ओन्ली स्टडी हे ते सो ताका लागून ती फोन यूज करतात. मागीर तुम एज अ पेरंट्सांक खबर आसना की तांकां दिसता ओके स्टडीज करता असायनमेंट हे प्रोजेक्ट वर्क ते सच बट तांगेलो maybe आनी कितें आसता. ओके सो जस्ट तांकां बिजी दवरपा लागून नाजाल्यार तुमी फोनाक लिमीट दवरपाक शकता कितलो टायम यूज करपाक जाय ते. ओके आनी एक पेरंट्सां लागून व्हेरी इम्पॉर्टंट जेन्ना तुमी एक मोस्ट ऑफ द पेरंट्स आसतली लायक भुरग्याक सगळें दिवपाक सोदतात. स्कुलाच्यान फोन आयलो वॉट्सएप ग्रूप आसता मेसेजीस आसता ओके बाकी सगळें आसता. सो तुमी तांकां फेसिलिटी इन अ गूड वे तुमी प्रोवायड करपाक दितात बट ते केन्नाय मागीर चुकून मिसयूज जाता. ओके सो ताका लागून जाता तितलें एवरी डे ओके आमी आवय बापूय घरान कोण आसता सगळीं कामार आसता बिजी आसता. सो आनी मातशी इवनिंग केन्ना आयले भुरग्या कडेन उलया दीस कसो जालो स्कुलान कितें जालो मातशें इंटरेक्ट करा कित्याक इतले बी थोडे हांवें पळयला पेरंट्सां बिजी आसता सगळ्यो फेसिलिटी दितात आनी तांकां खबर आसता की तागेलो भुरग्याले फ्रेंड्स ग्रूप कोण आसता. सो मागीर थंयच्यान मागीर प्रॉब्लम रेज जाता मागीर प्रॉब्लम वाडटकीच मागीर तांकां रियलायज जाता कित्याक हांवें पळयलां म्हजे कडेन बी हें आसा. सो ताका लागून सो जातलें कम्युनिकेट करा भुरग्याच्या फ्रेंड्सा भशेन दवरा जे आवय आसा नाजाल्यार बापूय बी. ओके सो जाता तितलें फ्रेंडली राव आनी तुमी जर कोचिंगाक बी घालता जाल्यार जातलें सोडा. इफ तुमी ट्रस्ट करतात त्या कोचाक जाल्यार तुमी सोडा कित्याक कोच आसता पळयता कित्याक एज आय एम फिलींग सो लकी दॅट हांव जेन्ना जॉयन जाल्लें हांव 7th आशिल्लें सो तेन्ना हांव सरा कडेन जॉयन जाल्लें नोट सर कराटे म्हगेलो कोच आनी म्हगेल्या पेरंट्सां म्हाका इतलो हें केलो की कितली फ्रस्ट्रेट आशिल्ली की हांव नॅशनलाक वता कितेंय करता म्हज्या वांगडा कोण त्या टायमाचेर लेडी कोच कोण नाशिल्लो. सो सरान आमकां इतली बरे भशेन दवरला एज अ फादर गायड करतालो मोर देन माय फॅमिली डिसिप्लीन कितें रायट कितें रॉंग त्या एजीचेर. सो एक डायवर्जन दिवन मागीर जे फोकस आसता ते सो कितें शिकप कितें वायट कितें बरें म्हाका त्या मोमेंटाचेर ते जेन्ना एक्चुली निडेड आसता ओके लायक रॉंग जावच्या मागीर शिकोवच्या पयलीं तांकां पयलींच सांगून गायड करून. सो सरान म्हाका आमकां तशें खूब जाणां भुरग्यांक हेल्प केला बरें हातूंत डॅमेजान दिला बरें हातूंत आसा स्टेजीर आसा. सो तशें हांव जस्ट पेरंट्सांक फ्रॉम द बेस रूट हांव सांगता जस्ट तांचे बी एज अ फ्रेंड दवरा तांची लायफान कितें कळटा ती रिली येवन सांगपाक जाय असो तो एनवायरमेंट दवरा. सो मे बी ते कितें रॉंग जावचे पयलीं तुमकां कळटलें तरी इतलें. तुमकां सगळ्यांक डेमो पळयलो आवडलो आसतलो आनी खुबशें शिक्षण मेळ्ळें आसतलें. हांव मागता तांचो कोच नूर आनी ते भारती आनी आफरान हेमी खऱ्यांनी बरी डेमो दिवन आमकां सगळें कळपाक कशें कळपाक जाय तें सगळें उदाहरण दिल्लें आसा. तांकां खरेंच देव बरें करूं आनी तुमचें आयुश्य खरें बरें मुखार तुमकां जाय तो हेल्प मेळो आनी आमच्या लोकांक तुमी हे जे ज्ञान दिलें तांकां बी याद उरती आनी बरे भशेन तें युजफूल जावं दी अशें हांव देवाडे मागता. मुखार व्हरतना कार्यावळ तुमकां आनी कोणाक कितें प्रश्न आसा विचारपाचे आसा जाल्यार सांगा मनात दवरनाका. आतां एक वर 1.5 वर जालें आमी आसा फ्री जालें सगळें कोणाक लसपाचें बी कांय ना. कितें आसा आमचो वेंजी सर मेले तो फुडें सरला की गोंयांत एक बदल घडोवपा खातीर पूण आमचो वेंजी तो एकटो कांय करपाक शकपाना. आतां आमी सगळ्यांनी फुडें सरून आनी हांव इन्सिडेंट एक सांगता पयस जो कदंबा बसी इन्सिडेंट जालो तेका ते चलयेन कंप्लेन म्हळ्यार पयलीं कंडक्टराक सांगलें हेल्प करपा खातीर कंडक्टर बीन ओगी रावलो तेन्ना पब्लीक जे आसा तेणी सगळ्यांनी कोण कोणी फुडें आवाज करपाक जाय आसलो. हे मिस्टेक जाली पब्लिकान एकट्यान तरी आवाज उठयल्यार ते फाटल्यान आनी कोणी तरी म्हणटा आसलो बाबा कितें जालां अशें करून तो मातसो भिता आसलो.
पूण पब्लिकान मिस्टेक जाली तेंच तर परत केन्ना अशें घडपाक ना जे पयशी अशें कितें घडटा जाल्यार पब्लिकान फुडें सरपाक जाय एकट्यान फुडें आवाज करना पण मागीर दुसरो म्हणटा आसलो सगळे वगीर रावले आनी ही केस मागीर मोट्याक पडली कळ्ळें तुका आतां तुमी हे पब्लीक हे आसा हे सर्वश्रेश्ठ आसा आतां आमचो बाणावलेचो आमदार वेंसी तो मेरेन जालो कसो जाल्यार बाणावलेच्या लोकांनी ताका निवडून दिलो म्हणून तो जालो आनी तेणें चिंतलें की बाबा हे बद्दल तांकां कळ्ळें बाबा हो आमचे सगळे प्रश्न सॉल्व करतलो तो आमचे खातीर झगडटलो सिस्टमाक विरोध झगडटलो अशें म्हणून तेणें लोकांनी एक विचार केलो आनी ताका एमएलए केलो आनी आतां तांकां तेजें फळ मेळटा तो पयर तुमी जाणा पळयलें आसतलें विधानसभेक तांकां कसो आवाज उठयलो तेणें बाणावलेच्याच न्हू जाल्यार आख्खे गोंयची बसून तो उलयता आमचे दोगूय एमएलए पयर आतां हें जाता हिलकटींग जाता नॉर्था बसून वचून तेणें आवाज उठयला तुमच्या भितर खूब जाणांक खबर आसतली जाल्यार तुमी अशें करून बरो विचार करचो आनी थँक्यू सुदेश बाब सगळ्यांनी आज तुमकां सगळ्यांक ज्ञान मेळत आसतलें नॉलेज मेळत आसतली भुरग्यांक कळ्ळां म्हणून तुमकां नॉलेज आयला मुगो आतां आमी आमचे तेच्या नंतर आमी फायट करपाक जाय करतली काय करपा ना आतां जर तुमकां हे कॉन्फिडन्स मेळ्ळा आसतलें की हें आयकून आतां ते चले भुरगे पळय तुमकां सगळें दाखयलें ताणें आनी ताणें सांगलें आपूण 7 दिवसान कराटे शिकला कराटे शिकपाक गरज ना आपल्या मदीं एक मोटिवेशन आसल्या पुरो एक जिद्द आसल्या पुरो आनी म्हाका एक सांगा आतां तुमी सगळे ह्या सांग्यार आमी जे क्रायम अगेन्स्ट वुमन जाता तेका ते झगडपाक सगळ्यांक आसतले मोठ्यान जावन दिया सगळ्यांक आसतना सगळे आमी झगडपाक सक्षम आसतली न्हू तुमकां ते प्लेइंग कार्ड दिला पयली प्लेइंग कार्ड दिल्यार मातशें वयर काडा आनी सांगा तुमी आमी सगळे बराबर आसतली बराबर आमी क्रायम आसा ते अगेन्स्ट झगडटले सारकें तुमी सगळे झगडपाक सक्षम आसतली सगळे मेळून झगडटली क्रायमाच्या अगेन्स्ट हय मोठ्यान जावं ते आयकूय ना देव बरें करूं थँक्यू सो आमी आता एक समराइज करपाक आज आमी कित वस्त केले आनी 2 भाशेन डायरेक्शन एक पहिले बायल मनशाचेर चड मनशाचेर पयर सध्या कांय अत्याचार जावचे न्हू आनी एक जाले जाल्यार कितें करपाचें सो हांव पयलीं वयता समज जाले एक कोणाकूय हात लायलो रेप जाली कितें जालें जाल्यार पयलीं कितें करपाक जाय पयलीं तुवें कंप्लेन करपाक जाय तुका विश्वास आसूं या आसनाका सरकाराचेर तुका पुलिसेचे भंय आसूं या आसनाका तूं 1091चेर कॉल कर हे बायलांचे अत्याचार करपाचो नंबर 1091 कॉल कर आनी सांग अशें अशें आपल्याक चलयेक जालो अशें आपल्याक जालो सो हे फर्स्ट थिंग रेडी करपाक ओके दुसरें हांव तुमकां एक नंबर दिला तुम्ही बरया हो बायलांचो एकवट जी आमची आवदा मॅडम आहा तांगेलो नंबर हो तुमगेलो कॉन्फिडेन्शियल नंबर तू समज 1091चेर कॉल देखून करना तू भंय दिसता आनी कितें जायत कोण करप्शन पयशे मागत आनी कितें जायत जाल्यार तुमी हे नंबराचेर फोन करचो 0832 हो कोड गोंयचो कोड लँडलायन नंबर हो 0832 परत रिपीट करता हो गोंयचो कोड 0832 आनी मागीर नंबर जावन आहा 7050851 7050851 हो लँडलायन नंबर बायलांचो एकवटाचो हांव आख्खो नंबर रिपीट करता 0832 7050851 हो नंबर सेव करा हेजेसून तुमकां आदोगादागे सपोर्ट मेळटलो हेजेसून भुरग्याक कितें ट्रॉमा जाला कावन्सिलिंग करपाक मनीस जाय उलोवपाक जाय भंय दिसता कितें करपाचें कोणा नांव सांगपा नाका चलवाचें हो सगळो सपोर्ट तुमकां हेजेसून मेळटलो सो हें जालें म्हणटरीत ह्या कसलोय हुस्को आहा तुका दिसता आपल्यागे चली डिफरंट बिहेव करता ल्हान आसा
पूण कोणें जर कितें केलं ताजो बिहेवियर चेंज जाता, सांगपाक कळना ताका, हुस्क जाल तुका आनी हुस्क्याचे कोणा कडेन उलयतली तूं एक आवय जावन. सो तुज्यान हे नंबराचेर विश्वास दवरपा जाता आनी आवदा मॅडम तागेली टीम पावतली, आमी गरज आसतना ती आमकांय आपयतली आनी हो तुमगेलो हो कॉन्फिडेन्शियल नंबर दोगांजूय मेळटलो, कावन्सिलरूय मेळटलो, सगळो मेळटलो. आनी एक फावट रिपीट करता नंबर 0832705081. आता कितें जावचें न्हू म्हूण आमी कितें करपा जाय, आमी अवेअरनेस करपा जाय. प्रत्येक जाणांनी आपल्यागेल्या घरान चेडवां कडेन चेड्यां कडेन उलोवपा जाय की बाबा अशें तुमी करपा शिरी पडना, तुमी अशें वायट भानगडीत तुमी पडपा शिरी पडना आनी कोणें कितें केलें जाल्यार तुमी अशें करून तापड मारा, झट काडा, दुसरी फ्रेंडाक व्हडल्यान सांगा. व्हडल्यान सांगली म्हणटरी तो आवाज भायर सरता, भायर सरलो म्हणटरी मागीर तो दुसरो दादलो मनीस चलो मनीस कितें करपा जाता ताका भंय येता. सो हें जावना अवेअरनेस. आनी आमी जरी तरी आतां अवेअरनेस आमचे मदीं करतले जाल्यार आमी सेल्फ डिफेन्स थोडे बारीकशें करपाची गरज आसा. आमी एकमुखाक सगळ्यांनी तेंको दिवपाची गरज आसा. सगळीं चेडवां स्ट्रॉंग आसना, सगळ्यां कडेन तापड मारपा जायना, पूण एक चेडवाक तापड मारपा जायना आनी दुसरे तेज बरा फ्रेंड आसता ताज्यान करपा जाता. सो एकमुखाक आदार दिवपाची गरज आसा. एकमुखाक टिका करनासतना विमनाचेर कितेंय जर तरी जाता जाल्यार तेजी आमी आवाज वयर काडपाची गरज आसा, अवेअरनेस करपाची गरज आसा. आज तुमगे गांवां येयलो आहाय, हो दुसरो गांव जावन आहा. पयलीं आमी आमगे बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी हो डायलॉग केल्लो आहा. आज हो दुसरो कॉन्स्टिट्युएन्सी. हांव बाब आमगेलो अभिजीत, बाब आमगे मिल्टन आनी बाब आमगेलो संदीप आनी बाय आमगेले पेट्रिशा, हे टिमीक देव बरो करूं म्हणटा. आमगेलो बाब नूर कराटे क्लासीस ताकाय देव बरो करूं म्हणटा. ही जमा जी आहा घडून आयली म्हणून तुम सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा की तुम येयली म्हूण. पूण येयले आज सांगितले तें तुमकडेन तुम नाकाय. हो भायर सांगाय, शेजऱ्यां सांगाय, हो नंबर शेजऱ्यां दियाय, व्हॉट्सअपाचेर जे कोणा टायप करून कोणा टायप कराय आनी मेसेज दियाय की हो कितें कसलो नंबर, हो बायलांचो एकवटाचो नंबर, हेल्पलायन नंबर. आनी हो हेल्पलायन नंबर सगळ्यांगेल्या घरांनी पावय. आमी 1 ते 1.5 म्हयनो उरला, नोव्हेंबरा म्हयन्या दिवाळी पयले आमी ऍप लॉन्च करतले. ते ऍपार तुमी तेंको दिवचो, तुमी येवचो ते ऍपाचेर. सो दॅट वील बी लायक अ प्रोटेक्टिंग टूल. एक भंय जी आहा केन्ना काळखांत वयता तूं हुंय चलत तो तुगेलो ऍपाचो लोकेशन सिग्नल आहा पसन तुगेल्या घरा कडेन पावतो कसली एमर्जन्सी जाली जाल्यार. सो हो ऍप आमी काडून दितले. जे कोणा कडेन मोबायल ना, जे जाग्यार ऍप आहा पूण सिग्नल ना, साइड बाय साइड तुम्ही घट रावपाची गरज आहा, तुम्ही उब रावपाची गरज आहा. कोण बोलले जाल्यार वर्सान तुमच्यांनी उलोवपाचे आमी रेडी करतले. सो हे सांगून आज भरपूर परिस्थिती जाल्ली आहा. हांव आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी चोयता आनी गोंयभर चोयता. आमी भाड्याक कोणाकूय दवरताय आनी रेजिस्ट्रेशन करपाक दिताय. कित्याक परत दिताय? पुलिशे बरोबर असो पुण्याक सुद्दां भिरांत जाता तो पुलीस कितें करतो काय म्हणून. पूण हे करपाक जाय. कित्याक हाल भाड्यान तेणे जर तरी कितेंय तुगे घरांतून दुसऱ्यागेल्या घरांतूय कितेंय केलें, जावं मर्डर केली या रेप केली या कोणाकूय कितें केलें, तपूय रावता तुगे घरांत रावता आनी तुवें कितें रेजिस्टर केलें. सो थोड्या पयशांक लागून एक फावट आमी रेजिस्टर करपाक भियेता, हुसकेता. हे रेजिस्ट्रेशन मायग्रंट व्हेरिफिकेशन ते तुमी करचें, एशे भाशेन करचें. जे कोणाक जरी तरी वयर सकयल जाता आमकां कॉल करा, आमी हेल्प करतले. आमगे वुमन विंग्स आहा, हे आमी तुमकां मुखार व्हरपाक आनी कितेंय तुमकां तेंको दिवपाक काम आसतलें. पूण तुमगे टँक नासतना कांय जायना. आज हांव उलो मारता, म्हाका तुमगेलो टँक जायो. आमी हो बदल जे भाशेन घडून हाडला ते भाशेन हो बदल सांग्यात घडून हाडपाक तुमी तयार आहात? तुमी बायलो सगळ्यो मुखार सरपाक तयार आहात? बायलांनी बायलांक सांबाळपाक जाय. आमी दादले बायलेंतल्यान आमी येयले आनी आमी आतां तुमचेर अत्याचार करपाक मुखार सरले. सो ही परिस्थिती कसली जातली. सो हे म्हणून हांव सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. तुमी हांगा येयली, आयकले म्हणून देव. थँक्यू व्हेरी मच. आभार मानतना सगळ्या पयलीं हांव वेंद्रे बाबाक खरी ताका थँक्यू म्हणटा की हो प्रोग्राम ताणें घडोवन हाडलो आनी हो आख्या गोंयांत सेकंड प्रोग्राम. फर्स्ट बाणावले दिवन ताणें सांगलें आसा
आणि आमकां खूप उमेद दिसता हे आयकून की असल्यो गोष्टी ह्यो घडटा. जो ताणें तो डायलॉग म्हणून ती प्रोग्राम करून हाडला. डायलॉग न कळटा तुमकां न्ही, तुमी सांगप आमी उलोवप, तुमचे प्रश्न आसा आमची उतरां, हितून डायलॉग जावप आनी तितूंतल्यान तुमचे तेजे सोल्युशन येवप, ही गोष्ट करून हाडप खरी उमेदीची. आणि तुम्ही सगळ्याक तुमच्या शेजाऱ्यांक पाजाऱ्यांक जे कोण येवपाक पावना तांकां ही खबर सांगपाक जाय, तांकां नंबर शेअर करपाक जाय. हांव सगळ्या सुवातेर पयलीं आमच्या वेंजी बाबाक देव बरें करूं म्हणटा. असले लिडर आमच्या गोंयांत जावपाक जाय आणि असले लिडर जाल्यार आमी खंय सेफ आमकां दिसतले आमी सेफ आसा म्हणून, आनी आमच्या भुरग्यांक बाळांक सगळ्यांक सेफ आमी चिंततले. तुमकां देव बरें करूं. सगळ्या पयलीं आवडाव मॅडम ताका काम आसा म्हणून बेगीन गेली, तांकांय बी देव बरें करूं. आनी ताणें खुबश्यो आमकां नॉलेज दिली. दुसऱ्या सुवातेर काराटेचे कोच आसा नूर, ताकाय देव बरें करूं. आनी ताच्या वांगडी भारती आनी आफरान, तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी सगळ्यांक चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्यांक पायलां. तुम्ही आपलो टायम काडून हांगा येवन आमच्या प्रोग्रामाक सोबाय हाडली आनी तुमकां कितें शिक्षण मेळपाक आमकां उमेद दिसता तुमकां कितें ज्ञान मेळ्ळें म्हणून. आनी तितूंतल्यान तुमी हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मिडिया आसले, मिडिया गेले, तांकां कितें आनी काम आसलें, तांकांय देव बरें करूं. आनी सगळे आमच्या गांवचे भाव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही प्रोग्राम सोंपलो असो जाहीर करता. थँक्यू.